आवयस ताजे ताजे आनी तरेकवार नुस्तें पळोवन तुमकां तोंडाक उदक सुटलेंच आसतलें न्हय। गोंयांत पावसाक सुरवात जाला। जशी जशी गोंयांत पावसाक सुरवात जाता तशें तशें नुस्तेंमारी गोंयांत बंद जाता। पूण आमचो गोंयकार तर जावन आसा नुस्त्याचो मोगी। ताका नुस्त्या शिवाय जाता वय। अशा वेळार आमचे गोंयकार भाव शेतांनी किंवा व्हाळांनी दिपावपाक वता आनी अशें तरेकवार नुस्तें ते दिपावन हाडटात। हातूंत कुल्ल्यो, सांगटां, टोळ अशें खुबशें नुस्तें मेळटा। ह्या नुस्त्याक मातशें मीठ मात चड लावचें पडटा। चड मीठ लायलें म्हणटकूच तें आनी बरें रुचीक लागता। तर हें जावन आसा आमचें सगळ्यांचें आवडीचें तशेंच गोंयकारांचें सामकें घोस्ताचें ताज्जें ताजें सावें नुस्तें।